उद्या घालतात फक्त पंचायतीन आता न्यू पॅनल झाला अंडर आमचे डायनॅमिक सरपंच पॉलिना आणि बाकीचे सगळे आमचे पंचायत मंडळ आसा. आमचं प्रामुख्यान जो पळय आसा तो गांवचो जो पळय कचरो आसा कचऱ्याचे बरे तरेन जे मिसमॅनेजमेंट जाला ते मॅनेज करून बरे तरेन विल्हेवाट लावपाची. कचरो जंय कडेन दिसता आमी कोट्यांनी पयशे मोडटात पूण तेजी विल्हेवाट लावप बरोबर जायना. तो प्रॉपर लोकांक अवेरनस करून तो सुको कचरो वोलो कचरो कसो एकठांय करपाचो तांकां डस्टबिनी दिवपाची. आनीक फाटले 7 वर्सां हांगा ई टेंडर जावना. आमी पंचायतच कितें डेली वेजीसाचेर घालता मास्टर रोलाचेर पयशे काडटा लाखांनी आनी कोट्यांनी पयशे मोडटा पण ते खंय तरी बंद करून आमी बेगिनाचे बेगीन ई टेंडर करून लोकांक अवेरनस करून बाबा हो कचरो आमी गांवच्यान हटोवपाचो कचरो बरे भशेन आमी एकठांय करून तो तेजी विल्हेवाट लावपाची हो एक आसा. दुसरें आमचें इमिजिएट स्टेप आसा तें फाटले 7 वर्सां जाल्यार आमकां जागा दिला खंय तरी एक बिल्डरान आनंद बसान जागा दिला आनी पंचायती कडेन पयशे आसा पंचायत पूण ते 7 वर्सां कित्याक जावना पंचायत घर आमी भाड्याचे खोलेन कित्याक रावता म्हयन्याक 70,000 भाडें कित्याक दितात हें आमकांय कळनाशिल्लें. आतां आमी ती फायल मागोवन हाडलेली आसा आनी फायलीचे ते पाठपुराव करतात. आमी कन्सल्टंटाकूय आपयला कन्सल्टंटाक पंचायतीच्या आनी तेजे कडेन आमी कितें खंय कितें पावला ते तेजे कडल्यान फॉलोअप घेतात आनी फुडले 1 वर्स आमचो टर्म उरला तेजे पयलीं आमी जर पंचायतीन थोडेशे तरी ती वास्तू बांदून आमी शिफ्ट जावपाक मेळ जाल्यार आमी धन्य जाले आनी ते भाडें आमचें वाचलें. आज पर्यावरण डेचे निमतान सांकवाळ पंचायत हांगा उपासनगर वाठारान आमी झाडां रोयिल्लीं आसा. झाडां लावप हें कित्या खातीर हें आमकां कळपाक जाय. झाडांतल्यान आमकां ऑक्सिजन मेळटा आनी झाडां लायलींच म्हणून जायना ती 5 वर्सां जगतसर ती टिकोवप हें म्हत्वाचें आसा. आनी झाडां लावप आनी टिकोवप कित्या खातीर आज आमी जी पळय फळां खातात ती आमी लायिल्ली न्हू आमच्या पुर्वजांनी लायिल्ली ती आमी आज फळां खातात. आंबो जावं पणस जावं वॉटेवर जें कितें आसा तें. तशेंच आमी फुडले पिळगे खातीर ही नवीन झाडां आज लायली जाल्यार फुडली पिळगी आमची फुडलें फळ खातलें. आनी दुसरें कितें आज गरमी पळय कितली जाता ती आमी प्रत्येक गाडयेन एसी ऑफिसान एसी घरान एसी तरी जी पळय गरमी आसा ती आमी भायर सोडटात आनीक झाडां आमी कापून उडयतात पर्यावरणाचेर रास करतात. सो हेजो अर्थ कितें आसा की फुडें आतां आमकां सिग्नल फुडें हेज्यानी चड गरमी वाडटली पावस. आयज पर्यावरण दिन साजरो केलो जाता आनी हो दीस सदीं वर्सान वर्स 5 जुनाकूच जाता आनी तो एक आमचो पर्यावरणाची रक्षा करपाक लागून हो दिन मनयलो जाता. आनी हे पर्यावरण म्हणल्यार हितून वारें उदक जानवरां ही सुद्दां एक भाग आसा. झाडांय बीन आसा म्हळ्यार आमी आयज झाडां लायल्या आमची सांकवाळ पंचायत थ्रू. तर हांव कितें म्हणटा आमी सदींच आतां झाडां लायता पूण ती झाडां लायली जाल्यार ती बरी तेंची उदक घालून तेंचे वाड करूंक जाय. आनी आतां कितें जालां सद्या आमचे लोक कितें करता झाडां कापता प्लास्टीक सगळ्याक उडयता तें जावंक फावना. आनी आमी आमची धरती सारकी क्लीन दवरूंक जाय. आमी धरती सारकी क्लीन दवरिना जाल्यार आमचे हेल्थाचे प्रॉब्लेम जाता जावं आमचे बरें जायना. हेका लागून हांव सांगूंक सगळ्यांक सोदता की तुमी झाडां लाया आमचो धरती बरी क्लीन दवरा आनी इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां कापां. आयज आमी सांकवाळ पंचायत उपासनगर झाडां लायल्या आमची भुरग्यां फ्युचरा ती तेका लागून आमी हें केलां झाडां लायल्या आयज फळांची.